सगळे गोंयकारांक पयलीं म्हणजे नव्या वर्साची पोरती आनी आयज आमी हांगा आसा सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पांया कडेन आनी एक्सपोजिशनाचो ऑलमोस्ट आनीक 2 दीस उरलेले आसा एक्सपोजिशनाचे आनी आयज आमी मागणी आनी बेसांव घेवपाक लागून हांगा येयल्ले आसा। आमचे सगळे भावीक आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरांतले जावं आख्ख्या वर्ल्डाचे भावीक जे आसा ते सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या चरणा कडेन येता बेसांव घेवपाक लागून आनी खूब ब्लेसींग घेवन फुडें वयता कित्याक खुबश्यो मागण्यो आसा त्यो साकार जाता जेन्ना आमी सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पांया कडेन पावता तेन्ना। सो अशेंच आमी सगळे एकवटान रावया आनी अशेंच फुडें बसून जेन्ना आमी पळयता गोंय आनी गोंयकार हे एकटे रावता तशेंच फुडें रावचे हीच मागणी करता। आनी आयज खूब बरें दिसता की सगळे धर्माचे जे लोक आसा ते हांगा येता आनी केन्ना तसो भेदभाव करिनासतना सेंट फ्रांसीस झेवियराचे जे बेसांव आसा ते घेता। 18वें एक्सपोजिशन एक मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसा सेंट फ्रांसीस झेवियराचे बेसांव घेवपाक जगातले सगळे कोनशांचे लोक जे आसा ते हांगा ह्या एक्सपोजिशनाक येयल्ले आसा आनी आतां फुडली 2 दीस उरलेले आसा आनी क्लोजींग सेरेमनी 5 तारखेक क्लोजींग सेरेमनी आसा आनी तुमी पळयता आसतले सगळे धर्माचे म्हणल्यार खंयचोच रिलीजन पळयनासतना सगळे धर्माचे लोक जे आसा ते सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पांया कडेन बेसांव घेवपाक लागून येता आनी जे आमी सदांच म्हणटा की गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर तेजे कडेन कितें मागलें नाल्यार तें मेळटा म्हणून लायक खुबशे जाण देणगी करता की बाबा आमकां अशें जाय आमकां हें जाल्लें जाय। सो हें खंय ना खंय हेका लागून म्हाका दिसता कितलीशी व्हडली जी क्यू आसा ती लागलेली आसा आनी कितलेशे स्टेटींचे कितलेशे कंट्रींचे लोक हांगा येयले आमी आतां मेळटा आसतना खूब जाण मेवले आमकां आनी एक बरें वातावरणूय आमकां खूब बरें दिसता हांगा ओल्ड गोंयच्या ज्या एंटायर प्रिमायसीस जो आसा तो आनी एक मॅनेजमेंटूय बरें जाल्लें आसा। सो खंय ना खंय म्हाका दिसता अशेंच एक्सपोजिशनाच्या भशेन आमी जेन्ना एकटे येता तशेंच गोंयांत सदांच आमी एकचारान रावता तीच एकचार आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी ही वाटचाल आमी फुडें पळोवपाक जाय। तर जशें तुमी सेंट कॅथड्रल चर्चीन भितर सरले भितर सरतकूच तुमी गोंयच्या सायबाक पयलो गोंयच्या सायबाक पळयतकूच तुमकां कशें दिसलें? एक वेगळीच एक उर्जा मेळटा म्हटल्यार एक पावर असो मेळटा जेन्ना आमी सेंट फ्रांसीसाच्या पांया कडेन पावले तांकां एक ब्लेसींग जे आमकां एक पावर जावं हें मेळपाक जाय एक मोटिवेशन मेळपाक जाय तें मोटिवेशन अशें मेळटा आनी म्हाका दिसता सगळेच जाण आयज गोंयचे जावं आख्खे वर्ल्डाचे जितले लोक येयल्या तांकां एक तेच मोटिवेशनाक लागून हांगा येता आनी फुडें बसून आमी अशेंच जी देवा बिड्यार जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचे एक आमी पळयताले की फेस्ताकूय आसताले आनी एक्सपोजिशनाक हें मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसा। सो आनी हेज्या फुडेंय जेन्ना आमी पळयतले ते फुडल्या वर्साय फेस्त आसतले जावं बाकीचें आसतलें तेन्नाय अशेंच जावचें अशी म्हाजी फक्त अपेक्षा। आनी एक्सपोजिशन म्हटल्यार कितें आसा आतां कितलेशे लोक जे आसा ते आयज येयत आसा म्हटल्यार कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी आतां हे 2 दिसान आनीक गर्दी वाडत चल्लेली आसा। तुमी पळयता खुबशी गर्दी जाल्ली आसा आनी मॅनेजमेंटूय खूब बरें जाला कित्याक हांव पळयता की आमचे जे गव्हर्मेंट स्टाफूय आसा मागीर जावं हांगा चर्चीचे ऑर्गनायझींग कमिटीज आसा सो हे सगळ्यांनी मेळून एक बरे प्रमाणान ऑर्गनायझेशन केल्लें आसा। आमकां दिसून येता की हांगा डिस्टर्बन्स खंयच जायना सारकें स्मुथली तें एक्सपोजिशनाचो जो हें आसा ऑर्गनायझेशन आसा हें चल्लां। तर तुमी फीस्ट डे सुद्दां हांगा हाल्ले तुमी अटेंड केला म्हाका तुमकां विचारपाक तुमची कितें मेमरीज एसोसिएटेड ओल्ड गोवा तेचे आमच्या कडेन शेअर करूं शकता? खुबश्यो मेमरीज आमच्यो ओल्ड गोवा एसोसिएटेड आसा कित्याक ल्हानपणाच्यान आमी आतां पर्यंत हांगा ओल्ड गोवाचे फेस्ट जे आसा जावं एक्सपोजिशन आसा तेन्ना आमी सदांच येताले आनी आतां पासून येता कित्याक आमकां एक सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हटल्यार कित्याक एक खंय ना खंय आमची जी मागणी आसा ती पुराय जाता ही आमी म्हणटा केन्नाय आमी वात्यो लावपाक येताले अशें पयलुच्यान आसा। सो जें आतांचेंच न्हू हें पयलुच्यान पासून सेंट फ्रांसीस झेवियराची बेसांव घेवपाक लागून सगळे हांवूच न्हू अशे कितलेशे गोंयचे लोक आसा ते येता। एक्सपोजिशन कमिटी जावं बाकीचे सगळे तेंचे वांगडी आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी बरें काम केल्लें आसा आनी हें काम हांगा दिसून येता कित्याक मॅनेजमेंट जावं तुमकां खबर आसा कंटिन्युअसली मॅनेजमेंट करपाक इट इज नॉट सो इजी। आतां कंटिन्युअसली आतां लास्ट मुमेंट पासून बऱ्या प्रमाणान अरेंजमेंट जाल्लें आसा आनी आमकांय फीडबॅक मेळटा लोकूय आमकां सांगता की बरें अरेंजमेंट आसा म्हणून। सो खंय ना खंय अशें अरेंजमेंट बाकीच्या हितून दृश्टिकोनांत जावपाक जाय आनी हांगा जाला तशेंच म्हटल्यार एक हें सेट केला बेंचमार्क सेट केला तो बेंचमार्क फुडें वचपाक जाय।